बिरेस्तारा मडगांव नगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांनी न्यू गांधी मार्केटान इन्स्पेक्शन केले. दुकानांनी केल्या अतिक्रमणा आड कारवाय केली. तेच बरोबर दुकानांतल्यान विकतले गुटखा लेगीत जप्त केले. पळयात पुराय बातमी. इन्स्पेक्शन म्हणजे आमची फाल्यां मिटींग आसा म्हणटकूच आदले दिसा आमी इन्स्पेक्शन करता आनी कोणा कोणाचे मॅटर आसता रिपेरींग बिपेरींग ते पळयता. तातूंत पळय खुबशे एन्क्रोचमेंट आशिल्ले गांधी मार्केट जावं थोडे न्यू मार्केट, तांकां ते एन्क्रोचमेंट मातशें काडपाक रिक्वेस्ट केला. हांव VCP आशिल्ले आनी आमचे मेंबर आशिल्ले आनी इन्स्पेक्टर आशिल्ले. म्हणटकूच तातूंत एक कळ्ळें की गांधी मार्केटान एक ते लास्ट तातूंत एक गुटखा विकताले, जे गुटखा आमी आतां हानिकारक म्हणटा विमल विमल म्हणटकूच ताका सांगलें ते गुटखा ते स्टॉप कर म्हणून, गुटखा थंय ते विकपाचें दवरनाका म्हणून कांय दुकांनी, कित्याक आमच्या मार्केट कंपनीन जाल्यार ताका परमिशन दिवना गुटखा विकपाचें. बाकी तो कितें विकता तें आमकां खबर ना, पूण गुटखा इतलो हें करनाका म्हटलां ताका. आनी आमच्या सुपर आमचो जो इन्स्पेक्टर आसा ताणें ते गुटखा काडून घेतले सद्या तेंच्यान, ते विकनाका काडून घेतले. आनी तिसरें म्हणटकूच एक ते भितर आमचे ते वतना पेडा कडेन भितर न्यू मार्केट वतना एक खुरीस आसा, म्हण ते दुकानवाल्यांनी थोडे त्या खुर्साक आतां बरोबर दिसना आनी आमी हिंदू जावं आमकां सगळे देव एक, म्हणटकूच कितें आसा त्या खुर्सा कडेन मेळायला आयिल्लें कितें तरी किस्मत, ताका सांगलें खुर्सा कडेन तें एन्क्रोचमेंट काड आनी ते खुरीस तो क्लीन दवर, ओपन दवरा म्हणून. पयलीं ते लादीन बीन जाताले, पूण एक मार्केट कमिटी आमी उलयल्या केन्ना थंय माजारकारांक घेवन केन्ना एक दीस ते लादीन करपाचें, ते लादीन बीन स्टॉप जाला म्हणून सगळें. म्हणून ताका एक ते आनी एक खुरीस थंय आसा तो खुरीस थंय बांदया धाकलो असो म्हणून आनी ते क्लीन दवरया म्हणून पळोवपाक बरें दिसतलें. हांवें रिक्वेस्ट केला तांकां दुकानवाल्यांक, तशें ते मस्ती करनाकात म्हणून, ते एन्क्रोचमेंट टोटल काडून उडयात म्हणून. मार्केट कमिटीचे फाल्यां मिटींग आसा, आयज आमी इन्स्पेक्शनां येयले, इन्स्पेक्शनां येयले. आतां आमी गांधी मार्केटान पयसो आहाय सगळी पासाज आख्खीच ब्लॉक केलो आहा. गेले ते फावटी आमी बोवाळ मारून गेल्ले, आयजूय येयले तेच ते म्हणटा सिजन, आमी सिजन नासतना येयले आनी सिजन नासतना येयले, पूण तशेंच आतां हें सगळें मोचवाले कोताय आख्खी बॉक्सान तेंगे आसताय ती पासाजीन दवरताय, मागीर लोक खंयच्यान भोंवतलो, हें प्रॉब्लेम. आतां तेंगले गिरता तेच त्रास कोताय, ते लोक गिराक येता कशें शिंगा. तुमी तांकां कितें वॉर्निंग दिलां काय केलें? वॉर्निंग दिलां काड म्हूण. आतां हांव एक्शन घेवपाचें मार्केट कमिटी चेअरमॅनाक आहा तें करतलें आनी ते मार्केट इन्स्पेक्टर आहाय तांकांय दाखयलां सगळ्यांक, आनी सगळे मेंबर येयले आतां आनी चोयलां सगळें. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकर.